आता पळोवया गोंयच्या बाकीच्या वाठारांतल्यो कांय खबरो. वेदांता सेजा गोवान महिला आनी बाल कल्याण खात्याक घेवन मांद्रे उबारिल्ल्या पहिल्या नंदघराचें उक्तावण मुख्यमंत्री पार्सेकाराच्या हातान जालें. This project is the first of its kind in the public-private model. We have signed the agreement with the Ministry of Women and Child Welfare to construct 4,000 Nandghars in the whole of the country. And this is the 96th Nandghar which is being constructed as we speak. So we have constructed Nandghars in UP, Varanasi, Rajasthan, in Tamil Nadu and now Goa. सरकार किंवा खंयची तरी संस्था एखाद्या गोष्टीचेर खर्च करता जाल्यार त्याचो योग्य विनियोग जाता हेचो एक संकेत मेळूंक जाय तर काम करपाक उत्साह आनी नेट येता. 40-50 वर्षां पयलींची स्थिती आज गांवांनी ना. गांवांत बऱ्यो शैक्षणीक सुविधा सुरू जातात. दुःख एकच प्राथमीक सरकारी प्राथमीक शाळांच्या बाबतीत खूब लागता मनाक, कारण मदल्या काळात फाटल्या 20-25 वर्सांच्या काळात पयलीं त्या शाळांकडे टोटल दुर्लक्ष जालो. मडगांव पुलीस स्टेशनात 3 डिसेंबराक सांत फ्रांसीस झेवियराचें फेस्त जालें. आमच्या गोंयाक राखता आनी सांबाळटा ही आमची गोंयकारांची काळजां मनांत ताची तांचो आसलो तो बाबार आनी ह्या खातीर म्हाका बी अभिमान भोगता आनी खुशालकाय भोगता मीस तेजे भेटू करून आयच्या दिसा. दर वर्सा 3 तारखे डिसेंबराच्या मडगांव पुलीस स्टेशन सांत फ्रांसिसाचें फेस्त करतात. 10 दीस 9 दीस तेजी सांजेची लादीन आसता. जेन्ना हांव ह्या पुलीस स्टेशनाक एज अ PSI, DSP आनी SP म्हणून काम केलां तेन्ना वचून सदांच ह्या फेस्ताक हजर रावता म्हज्या फॅमिलीक घेवन. हे फेस्त आमी क्रिस्तांवच भाव न्हू, सगळे हिंदू आनी मुसलमान आनी जे ह्या पुलीस स्टेशनाक डिविजनाक मडगांव ते सेलिब्रेट करता. आयतारा न्हंयेची ग्रामसभा जाली. गांवची कामां जाग्यार घालूंक कांय कमिटी नेमपाच्यो थारल्यात. थोडे थाराव घेतले. पयलो थाराव म्हणजे एक गेला, दुसरो, तिसरो, 2 एक व्हड विलेज डेव्हलपमेंट कमिटी घालता. सुपरवायझरी कमिटी घाल्या. ही विलेज डेव्हलपमेंट कमिटी घाल्या कित्याक ते ग्रांट येयला तो ग्रांट रावूंक जायो आनी स्पेंड करूंक जाय म्हणून वेस्टर्न बायपासाची हे आमच्या नुवें विलेजींत प्रत्येक कडेन तेमी पायप घायनाय. पूण पायप घालपा कडेन कालवट बांदपा तेमी कालवट तेमी करून प्रपोज केलो ना. पूण आमी रिवायज प्लॅन मागिला थ्रू पंचायत की खंय कालवट आहाय ते दाखोवचे. हे व्हड कमिटी म्हूण काटाय आनी हेजे पयलीं काडली आनी हांव मेंबर जालोलें. 3 मिटींग जाल्ली. मागीर आमगे 5 एक मिटींग येवंक ना आनी दुसरे 5 येयनाय. 2-3 5 येयले आनी ते मिटींगे मागीर तेंगे ते डिसॉल्व जावन गेले सगळे कमिटी. बेश्टे कमिटी काटाय आनी सगळो मागीर 0. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. इव्हेंट बास्केट संस्थेची आयतारा पणजे रन फॉर जवान जाली. देशाच्यो सिमो राखपी जवानां खातीर जागृताय घडोवंक आनी फंड रेज करपाक म्हणून हो रन. सांता मोनिका जेटी ते मिरामार सर्कल मेरेन रन फॉर जवानाक बरेच लोक वांटेकार जाल्ले.
हसीना तो वाना भी करीना तो तुमको का फीवर चढ़ने लगा थोड़ा हार्ड सा हो थोड़ा जेंटल सा हो थोड़ा सैंटी सा हो थोड़ा मेंटल सा हो Let's not joke. खबराचित्र हांगाच सोंपता. ह्यो खबरो तुमकां prudentmedia.in वेबसायटीचेर लायव्ह पळोवपाक मेळटात. नमस्कार.